प्रमोद सावंत आस मुगे सपोर्ट बीजेपीक. आतां एमपी इलेक्शनां? एमपी इलेक्शन जालें ना ते, मुगे सपोर्ट ताका आसतलो. आनी मुगे सार्दिन सपोर्ट. सार्दिनान कांय काम केलां म्हणटा न्हू? हांवें कोणाचें नांव काडना, अजून म्हाका नांव काडपा नाका. आनी तांकां आतां 5-5 करोड मेळटाय वर्साक, 25 करोड जाता एक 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 पार्टीचे, एक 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 टर्मान. सो 50 करोडान तेमी कितें काम केलें तें म्हाका खबर ना. तूं तूं कॉन्टेस्ट? हांव बसना म्हूण सांगिल्लें न्हू रे, म्हाका इंट्रस्ट ना न्हू. तुगे ती दोनी सीट तांकां ती आनी तुका आनी चलना. 15 वर्स देखून मरे बीजेपी गव्हर्मेंट आलो ना. कितली वर्सां? 15 वर्स देखून, आनी 15 वर्स देखून बीजेपी गव्हर्मेंट आलो ना. कित्याक आज एक शांती म्हणटी इंडिया येयलो आहा, ती आख्खे इंडियेक सारकें हॅपी जाय. शांती म्हणटी कितें जाता मरे, कांय हें जायना, ब्लास्टींग जायना, हें जायना, तें ना, ती शांती. नाजाल्यार एकदां जालें, येतो थिएटरां थिंगा बॉम्ब घालो, बिस्ते मोन गेले कितले जाणां.